हांव सत्तरींतल्या म्हाउस गांवांत आसा. म्हाउस गांव हो दसऱ्या खातीर पुराय गोंयांत फामाद आसा आनी ह्या गांवांतल्या जे पुरावताराचें देवूळ आसा तें देवूळ आमी जर एकंदर ताचो अभ्यास केलो जाल्यार लक्षांत येता की ताका जवळ जवळ शेकड्यांनी वर्सांचो इतिहास लाभलेलो आसा. ह्या देवळांत जे शिवलिंग आसा हें शिवलिंग पयलींच्या तेंपार त्याच्या भोंवताली स लिंग आसली आनी मदीं जो आसा तो सप्तलिंगेश्वर देव आसलो. आणि त्या संदर्भात आमचे डॉक्टर राव जे आसा आंध्र प्रदेशातले त्यांच्यानी PhD थिसीस केलेली आसा. तेतून ह्या सप्तलिंगेश्वर देवाच्या संदर्भात त्यांच्यानी बरेच विश्लेषण केले. पयलींच्या तेंपार हे मंदिर जे असले हे पुराय मंदिर जे असले हे शेताच्या भितर असलेले आणि एक मधी शिवलिंग आणि त्याच्या भोवताली स लिंग असली आणि एका काजऱ्याच्या झाडाच्या मुनान आमकां जवळजवळ 40 क्युप्युल्स म्हणजे काही खुणा जे आसा कप सदृश्य खुणा त्यो पळोवपाक मेळाले. पुराय हो वाठार जो आसा हो वाठार आमकां इतिहासपूर्व कालखंडातल्या आदीम मनशा कडेन घेवन वयता आनी त्यानंतर वेगवेगळ्या कालखंडान हांगासर लोक येवन रावले. आतां हांगासर वेळूस म्हणून गांव आसा. त्या वेळूस गांवांत विजयनगर कालखंडातली 2 शिलालेख मेळाले आसा आनी एकंदर हो सगळो परिसर जो आसा हो गोवा कदंबाच्या अधिपत्या खाली असलो. वेगवेगळी राजघराणी जी आसा त्या राजघराण्याचो हांगासर कारभार असलो आणि म्हाउस गांव जो आसा ह्या म्हाउस गांवांतलें शिवलिंग जे आसा पुरावतारी जो आसा ताका मोठो असो समृद्ध इतिहास लाभलेलो आसा. आमी जेन्ना 20 वर्सां पयलीं हांगासले थळावे देविदास गांवकर आणि रुपेश गांवकर जेंकां आमी नाना म्हणटा तर ह्यांच्या मदतीन हांगासर उत्खनन जेन्ना केलें तेन्ना आमकां इतिहासपूर्व कालखंडातली प्रस्तर रेखाचित्रां पळोवपाक मेळ्ळी आणि हो जो वारसो जो आसा तेचें दर्शन हांगासर घडलेलें आसा. आमी जेन्ना ह्या वाठारांत हे सगळो अभ्यास करपाक सुरू केलो त्या वेळार एक एक गजाल लक्षांत आमच्या येवपाक लागली आणि आयज उरपी हांगासले इतिहासपूर्व कालखंडातल्या मनशाचो संस्कृतीचो अभ्यास करपी टी मुरुगेशी हे हांगासर येयल्ले आसा. तेंच्यांनी किनारपट्टी भागातल्या देवळांचो आणि त्या वाठारांतल्या प्रस्तर रेखाचित्रांचो मोठो अभ्यास केल्लो आसा आणि तेंच्यांनी ह्या म्हाउस वाठाराक भेट दिल्या उपरांत तांकां हे सगळें पळोवन अचंबीत जाल्ले आसा आणि ते ह्या संदर्भात कांय म्हायती जी आसा तेंची निरीक्षणां जी आसा ही आतां तुमच्या समोर मांडटाले. एकंदर हो जो वाठार आसा ह्या वाठाराक ग्रेस्त अशें दायज आसा आणि त्याचें संवर्धन आनी संरक्षण आमी जर केलें जाल्यार म्हाका दिसता की मनशाच्या वेगवेगळ्या कालखंडातल्या इतिहासाचें आमकां समृद्ध अशें दर्शन जातलें. I am Professor T. Murugeshi, archaeologist from Karnataka. I came to hear Pura Utari temple along with my good old friend Dr. Rajendra Kerkar sir and Dhanush and two localites Chandrasekhar Gawas and Rupesh Gaonkar. We visited this site to see the ancient antiquities and monuments for the study. So here in Puravatari temple, a very interesting Puravatari stone pillar is found. It has a very interesting cup marks on the stone. They are created in bilinear and totally about 40 cup marks are there. So these cup marks are generally known as Channamane in Tulunadu or coastal Karnataka, a popular folk game there, and also it has religious importance and directly connected with the death. So that is why the discovery of these cup marks in Puravatari stone pillar is very interesting and indicating very interesting facts of this region. It is nearby Mausi rock art site. In Mausi rock art site, different types of the figures, animal figures and also human figure found there, and they are and along with those figures one trident is also found. So that is why on the basis of a trident and techniques used in creating those figures,
Uh, it might have been a megalithic figures or megalithic works of craftsmanship. So this site, from the point of rock art, is very important, and the temples surrounding here, including this Puravatari, might have been a cult centers of Nata cult. Thank you. Okay, as per your study, what is the specialty of this linga? This particular Shivlinga, but I told by Dr. Rajendra Kerkar, here there are total seven lingas, but now I find only one linga, and very interesting, the Panipita or Yonipita, that the face of the Yonipita or Gomukha is directed towards the north, and in the center Shivlinga is there. That directly indicate that this place as good as very important like Kashi Vishwanatha. So that is the importance of this temple and Shivlingam. And Saptakoteshwara means Koteshwara is one of the popular name of Lord Shiva, and he is a popular one of the popular pontiff of Nathapantha also. So that is why even Mausi Rakat and all these things had a great importance in the cultural history of this region. Okay, means as per your study, this linga has got spiritual importance as same as Kashi Vishwanath. Yeah, definitely.